बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 105 पहिली वळ Psalm 105 verse 1. हालेलुया सर्वेस पराकर गांधिया ताचे नाव उलो मारा परजामध्ये ताची कृत्यां परगट करा. मग जनो समयाच्या नावान आमी संगता मेळ्ळ्या आसा. पास्काच्या आठवड्यांत आमी आसा. जीवन जेजूचो संतोष तो आमकां दिता. ताचे समोर आमी येवया. दिंबी गेल्या तकारादान करून गावया आमी भजन. आमचे दैवी गायना बखांत C10 page 89. सोमी जेसू मुझा घरा आज आयलो. सोमी दे मुझा घरा आज आयलो. सोमी दे मुझा घरा आज आयलो. सोमी दे मुझा घरा आज आयलो. रायसर्गी सो मुजो इसालो. सोमी दे मुझा घरा आज आयलो. रायसर्गी सो मुजो इष्ट जालो. होय सोमी जेसू आमकां मेळोंक आयला. पुनर्जीवन जेसू सबार जनांक दिश्टी पडलो. तांकां शांती आनी समाधान ताणें दिलें. आज तोच जेसू आमकां मेळोंक आयला. वो पवित्र सक्रामेंतां उंड्या रोपाक हालतो जारास ते सुमयाक आमी मेळया. सुमया थंय संतोष पावया. ताचो संतोष आमचो जातलो. ताची कृपा ताची शांती समाधान आमचें जातलें. ताका आराधन करया मान करया. हांव जालो तुजो तू जालोय मुजो. हांव जालो तुजो तू जालोय मुजो. जीव म्हजो उल्हासान भरलो. जीव म्हजो उल्हासान भरलो. जीव म्हजो तुजे थंय संतोषलो. सोमी देव मुझा घरा आज आयलो. रायसर्गी सो म्हजो इश्ट जालो. सोमी देव मुझा घरा आज आयलो. रायसर्गी सो म्हजो इश्ट जालो. होय मगचनो एमावसाच्या वाटेर दोग जण शेस आसले. कंथीन दुकान बरोवन ते आसले. सोमी जेसू पुनर्जीवन जेजू तांचे सांगाता गेलो आनी उपरांत निमाणे तांणी जेजूक तांच्या घरा आपयलो. आमचे संगता राव म्हणाले ते. आज आमी त्याच जेजूक आराधन करता मान करता. तो आमचे संगता रावता. आमकां संतोष दिता शांती दिता समाधान दिता. ताचो मोग दादोश करचो मीच मेर नातलो आमकां तो दिता. सगळ्या आमच्या काळजान मनान सक्तेन ताका आमी आराधन करया मान करया. मोग तुजो खरो जिपासो दिलो. मोग तुजो खरो जिपासो दिलो. सासनी तो मीत मेर नासलोलो. सासनी तो मीत मेर नासलोलो. दादोशी करचो मोग तुजो. सोमी देव मुझा घरा आज आयलो. रायसर्गी सो म्हजो इश्ट जालो. सोमी देव मुझा घरा आज आयलो. रायसर्गी सो म्हजो इश्ट जालो. सोमी देव मुझा घरा आज आयलो. रायसर्गी सो म्हजो इश्ट जालो. हालेलुया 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 हालेलुया. निरंतर आराधन करया.
सगळ्या मनान काळजान सक्तेन सुम्याक आराधन करया तो जीवन जेजूस संतोष तासो आनंद उल्लास आमचो जाता. We praise you, we worship you, Lord, we adore you, glorify you. Hallelujah, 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 hallelujah. आराधन मान आणि महिमा तुका आमचे सवय आशा असम्या भोव पवित्र सक्रमेंत हजार जाल्या. जिवंत जेसू आमकां तुझ्या कृपेन मोगान तुझ्या आनंदान उल्हासान भरताय. We worship you, we adore you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Praise you, worship you. Hallelujah. पुनः जीवन जेसू आमचे सवय आसा. पवित्र सक्रमेंतांत तो हजार जाला खरोच शिसांक विविध जनांक ताचेर पातयेंतल्यान सत्मानतल्या हर एकल्यांक दिश्टी पडलेलो. आज आमी वंजलान नियाळ करता. लुकास वंजला 24:4 13-30-5 Luke chapter 24 verses 13 to 35. एम्माऊसच्या वाटेर आसले दोग जण शेस खंतीन दुखान बेजारायन निरासपणान समकोन आसले मेटां घाल नासले आनी तो पुनर्जीवन जेसू तांचे बराबर गेलो. तांचे सवंस गेलो मात्र न्ही पूण तांकां आयकलो तो. ताणें कितें सांगलें तांची बेजाराय खंत बेजाराय सगळी ताणें खावन गेली. आनी उपरांत तो तांचे कडेन उलयलो. ताणें देवाचें पवित्र पुस्तकाचें उतर दिलें. देवाचें उतर ताचेच विशयंत ताच्या कश्टां मरणां पुनर्जीवनपणा विशयंत तांकां सांगलें. आनी उपरांत निमाणें सांज जातस त्या शिसांनी जेजूक घरा आपयलो. आमचे सांगाता राव म्हळें आनी जेजू कुशेन संतोशान तांच्या घरा गेलो. आनी थंय जेवणार आसतना जेजून परत उंडो मोडलो. आनी उंडो मोडता आसतना म्हळ्यार पवित्र एवखारिस्त उंडो मोडता आसतना तांचे दोळे उगडले. तांणी जेजूची वळख धरली. पूण आमी वाचता तो जेजू तांचे मुखलो नपैस जालो. म्हळ्यार नपैस म्हळ्यार खंय पयस वचोना. उपरांत तो उंड्यांत गेलो आनी त्या शिसांक जेजून सांगलें आज सावन तुमी म्हाका पवित्र एवखारिस्तांत उंड्यांत पळयसय आनी हांव संवसाराच्या खेर पर्यंत आसतलो. मगाळ बाबा आनी बरी आमी तेंच करता. खरी एका दिसा आमी आराधनाक येता. जेजूक पवित्र एवखारिस्तांत पळयता. न्हय आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन बगार बावडताच्या उसवडान ताका आमी पळयता. कोरिंथीयांचे 2 पत्र 5-7 सांत पावल आमकां म्हणटा We do not walk by sight, we walk by faith. आमचे सवय आसो जेसू पुनर्जीवन जेसू शिसां सवय समकल्लो आमचे सवय समकता. तर आज ताका आमी स्तुती करया संतोशान सगळ्या मनान काळजान जेजूक स्तुती करन आमी गावया. अपुर्बायेचें गीत B66 page 72 सुमेस राष्ट्रनो ताळयो पेटा. राष्ट्रानो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबेन जय जयकार करा. सोमेस राष्ट्रानो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबेन जय जयकार करा. जनांगानो सगळी उठा उठा प्रजा राजानो सांगता ये. जनांगानो सगळी उठा उठा प्रजा राजानो सांगता या. लाना वोडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी इंग्रेसर गीतां गाया. लाना वोडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी इंग्रेसर गीतां गाया. कित्याक म्हळ्यार स्वामी जेजू आमचे संगी जिवंत आसा. Hosanna, Hosanna, Alleluia. Hosanna, Hosanna, Alleluia. Hosanna, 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 Alleluia. Alleluia. Amen. होय आमचे
आमच्या समयान थंय दोळे विडोवन संतोषान आनंदानास गीत गावन ताची स्तुती करया पुनर्जीवीत जेजू आमचे समय आसा म्हणून आमचे कडेन उलयता आमकां आयकता आमचे समय रावता हर एका वेळा आनी घडये तेचो अनुभव आमी जोडया ताचे झरपण आमी भोगया स्तुती करया ताचे संतोष पावया जायते सगळे उपकार ताणें आमकां केल्या ताका कशें फारीक येता जायते सगळे उपकार ताणें आमकां केल्या ताका कशें फारीक येता अर्गा होगळा बलिदान ताका दिव्या हेंच ताका मान वता अर्गा होगळा बलिदान ताका दिव्या हेंच ताका मान वता जसो आदी तसो आतां आतां सदां सर्वता ताचे बरी देव कोणी ना जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा ताचे बरी देव कोणी ना आदी तोच आतां तोच फुडें येवंक आसो तो ताचे बरी मोवाळ आनी दयाळे हेर कोणी ना होसाना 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 हालेलुया देवा होसाना होसाना हालेलुया होसाना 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 हालेलुया हालेलुया आमेन होसाना होसाना हालेलुया होसाना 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 हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया हालेलुया आमेन सोमेस राष्ट्रानो थाळयो पेटा उल्हासाचे बोबेन जय जयकार करा सोमेस राष्ट्रानो तळयो पेटा उल्हासाचे बोबेन जय जयकार करा जनांगानो सगळी उठा उठा प्रसारा जानो सांगता येया जनांगानो सगळी उठा उठा प्रसारा जानो सांगता येया लाना वोडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी ग्रेसर गीतां गाया लाना वोडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी ग्रेसर गीतां गाया कित्याक म्हळ्यार सोमी जेजू आमचे सोमी जिवंत आसा होसाना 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 हालेलुया जीवन जेजू होसाना होसाना आमचे सोय आसो होसाना होसाना हालेलुया जेजर आमी भोगता आमेन होसाना होसाना हालेलुया हालेलुया आमेन कितलो बरो जेजू आमचो आमचे खातीर जीव दिल्लो मात्र न्ही आमचे खातीर जैत जोडिल्लो पुनर्जीवन जाल्लो आनी तो पुनर्जीवन जेजू आमचे सवय आसचो मुगाळ भावना आनी भयणो आयच्या वांजेलांत ते मौसाच्या वाटेर आसले दोग सन शेस लुकाचो वांजेल अवस्वर 20 आनी 4 आमी थंयसर सबार संगती वाचता पूण हांव तुमच्या गमनाक हाडटा वळ 30 आनी 1 लूक चॅप्टर 24:31 देवाचें उतर आमकां आयकोंक मेळटा ते दुआं तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी जेजूची वळख धरली पूण तो तांच्या दोळ्या मुखलो न पयस जालो जेजूची पुनर्जीवन जेजूची वळख तांणी पयलें धरूंक ना कित्याक 16वी वळ आमकां वाचूंक मेळटा 16वी वळ आमी काडल्यार थंयसर आमकां कळीत जाता 16 वळीन सांगला पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना तांचे दोळे बांदलेले बरी जाल्ले कित्याक म्हळ्यार जेजू आसा तांचे सवयन समकता पूण तांकां वळख मेळोना कित्याक ते खंतीन दुखान बुडले जेन्ना आमचे थंय खंत दूख ह्या संवसारांत आमकां कितें मेळटा तें आमी भितर घेता चड आनी चड भितर खाण घेवन जियेता
तर आमकां आमची दिश्ट गैरी जाता आनी त्या वेळार आमचो भावार्थ उणो जाता आनी भावार्थ उणो जाल्ल्या वेळार आमकां जिवन जेजूची वळख धरूंक जायना हो आमचो अनुभव आनी तशेंच ह्या शिसांक जालां ते निराशेन जेरुसलेमांत हांव एम्माऊस 7 मैलां पयस आसले तांच्या गांवाक फाटीं वताले जर तर जेजू तांचे सांगता उसोवना त्या दीस आनी तांचे कडेन तो उलोवना वा तांकां आयकूंक ना आनी तांणी तांची वळख धरून घातली जाल्यार भोवशा ते सांडून वेते पयस वेते भोवशा ते नास जाते पूण जेजू सोडिना जेजू तांचे सांगता गेला सुरवेक तांचे दोळे बंदलेले बरी जाले जाल्यारय उपरांत तांणी एक विशेष आतां जेजू तांचे कडेन हांकां आयकलो तांचे कडेन उलयलो मातने देवाचें उतर दिलें मातने आनी देवाचें उतर दिवन तांचो भावार्थ ताणें घट केलो शिवो केलो मातनी पूण तेय उपरांत आमी थंयसर वाचता 20 आनी 9 पूण ताका तांणी परतून म्हळें आमचे सांगता राव जेजू म्हणूना कित्याक जेजूची वळख तांकां ते दाळा मेळोना पूण आमचे सांगता राव स्टे विथ अस आमी सांगयेत जेजू आमकां खंत दूख बेजाराय जातना जेजूक आपोवयेत जेजू ये आमचे सांगता राव जेजू आनी जेजू तांचे सांगता रावोंक मौन आसलें पूण तांणी आपय जाय म्हणून ताणें गेल्लें बरी केलें आनी ताणें आपयत आसतना जेजू संतोशान गेलो आनी ताचो उद्देश तो तांचे सांगता रावोंकूच तो गेल्लो आनी तांकां ताची वळख दिवंकूच तो गेल्लो आनी उपरांत जेवणार आसतना आमी वाचलें तांचे दोळे उक्ते जाले तांणी जेजूची वळख धरली पूण देवाचें उतर म्हणटा तांचे मुखलो जेजू नपयस जालो म्हळ्यार पयस वचोना जेजून तांकां सांगलें आसावन तुमी म्हाका उंड्यान पळयचे पवित्र एवकारिस्तान वय जेजूक आमी विविध तरांनी पळोवयेत जेजूक आमी आमचे थंय पळोवयेत जेजूक आमी हेरां थंय पळोवयेत जेजूक आमी प्रकृतीन पळोवयेत जेजूक आमी देवाच्या उतरान पळोवयेत जेजूक आमी सांगता मेळटना आमच्या सांगातपणांत एकवटांत कम्युनिटी आमी म्हणटा पळोवयेत पूण भोव प्रत्येक तरान आमी जेजूक पळयता एवकारिस्तांत भोव प्रत्येक तरान आमी जेजूक मेळटा उंड्यान मगाळ भवानी बेनी देखून एवकारिस्ताक आराधनाक आमी येता आसतना जांबरो तुमी ऑनलायनार पळयतात कशें भाग घेतात कशें जेजूक आपयतात कशें जेजूक पळयतात जीजस पार्टनर्स विथ आवर फेथ जेजू आमचो भावार्थ पळयता आमच्या काळजा मनांत आमच्या काळजा मनांत आसो मोग तो पळयता आमचो भावार्थ पळोवन आमकां आमच्या भावार्थान आमकां बरी करता आमचें दूख काडटा आमची खंत पयस करता आमचें भें पयस करता आनी आमकां तसो जिवन जेजूचो संतोश आनंद दिता हर एका घडये वेळार ताचें हजरपण आमी बगीचें करता देखून मंगळ बाबा आनी बेनी एक घडी बोर साज जाल्यार आमी दिंबी घालया जेजूक सांगया आमचे सांगता राव जेजू जीजस स्टे विथ अस आज आमची परिस्थिती सगळी कितें आसा तें आमकां जालां जेजूक जाणा आसा जेजूक कळीत आसा ही नोस जेजू आमकां मेळोवंक आयला आनी भोव पवित्र सक्रामेंतांत तो खरो सदर आसा जर तुमी अशें दिश्ट केला एक घडी जेजूकच पळया जेजू आमकां पळयता जेजू आमचो भावार्थ कान घेता आमी बेडयल्लें सगळें तो घेता ताका आपोवया आनी सांगया काळजांत ये जेजू म्हज्या मौनांत ये म्हज्या कुटुंबांत ये म्हज्या वावरांत ये म्हज्या हर एका कश्टा संकश्टांत ये जेजू जीजस आज म्हाका आपड बरें कर म्हाका जाय अशी भलायकी दी कुडीची मोतीची आत्म्याची म्हाका म्हजें भें काड म्हाका धैर्य दी कितें तूं सांगूंक अपेक्षिताय सगळें जेजू कळीत कर तांकां तार गायतसर आमचें समर्पण आमी करया E69 पेज 148 काळजांत ये जेजू मनांत ये जेजू काळजांत ये तूं जेजू काळजांत राव तूं जेजू चिनिये सोदाता तूं म्हजो जेजू काळजांत येवन राव तूं जेजू काळजांत ये तूं जेजू भावार्थान पळोवया काळजांत राव तूं जेजू
चिनिये सोदाता तूं मोजो जेसू काळजांत येवन राव तूं जेसू काळजांत मोच्या हजार बोगला काळजांत मोच्या 100 चिंतना काळजांत मोच्या हजार बोगना काळजांत मोच्या 100 चिंतना काळजांत कितें आसा जाणाय तूं जेजू कुरपेन तुज्या बर जेजू वै जेजू काळजांत कितें आसा जाणाय तूं जेजू कुरपेन तुज्या बर जेजू वै जेजू सगळें समजता जेजू सगळें कान घेता ताका आतां हांव कितेंच ताका कळीत नासलें ना आमच्या मनान काळजान कितें आसा सगळें तो जाणा आमचे कस आमचे संकश्ट कितें तो जाणा आसो आमकां बरी करूंक आयला आमकां आपडूंक आयला आमकां शांती समाधान दिवंक आयला ताणें आमकां जोड दिलें पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ताचें शांती समाधान आज आमकां तो आमची तरी एक मागणी तेच आयकूंक आयला आशिर्वादीत करूंक आयला सगळें ताका दिवया समर्पया आपोवया ताका मनांत येचेसू मनांत रावचेसू तुज्या संतोशान आनंदान भरचेसू आमकां तुजी शांती समाधान आमकां दिचेसू कम लॉर्ड स्टे विथ अस मनांत ये तूं जेजू मनांत राव तूं जेजू चिनिये सोदातार तूं मोजो जेजू मनांत येवन राव तूं जेजू मनांत ये तूं जेजू राव जेजू मनांत राव तूं जेजू चिनिये सोदाता तूं मोजो जेजू मनांत येवन राव तूं जेजू मनांत मुच्या हजार बोगना मनांत मुच्या 100 चिंतना मनांत मुच्या हजार बोगना मनांत मुच्या 100 चिंतना मनांत कितें आसा जाणाय तूं जेजू कुरपेन तुज्या बर जेजू पळय जेजू मनांत कितें आसा जाणाय तूं जेजू कुरपेन तुज्या बर जेजू वय मोगाळ भवानी बहिणी मागया जेजू आमकां पडून आसा बरी करना आसा जेजू आमकां शांती समाधान दिवन आसा बाळांच्या दोळ्यांनी दुख्खां घालून आसा ह्या घडये तुजी दुखां तो पुसून आसा तुजी देसांवां तो आशिर्वादीत करना आसा touching you, healing you right now. पुनर्जीवन जेजूचेर दिश्ट घाल सग्रामेंताचेर दिश्ट घाल जेजू आसा बावडतान माग चड तेसांवां आमी भेटोवयास आमची कुटुंबाची मोगाच्या मनशांची कश्ट जाल्यार एक भाव भयणीची आमी भेटयत आसता आमच्या ह्या मंदिराची हांगासर आश्चर्य एक ह्या सागरी एक भाव भयणी आमचे मेसांव आमच्या ह्या दिसांनी मुखल्या दिसांनी म्हयन्यांनी आश्चर्य रेतिऱ्यो विशेष रेतिऱ्यो एप्रिल माय म्हयन्यांत आश्चर्य सकट भेटोवया आमची एक कामां सगळ्या संवसारा खातीर आमी मागया विविध राष्ट्रां झुजां आसा झगडीं सगळीं शांती समाधानान बदलू म्हणून मागया हर एकल्यांची काळजां मनां वळखूंचो समय ती बदलूं ताच्या कृपेन शांतीन समाधानान जीवन जेजू संवसार हर एकल्यांक लाभो म्हूण मागया मनी प्राण कश्टून आमचो लोक आमचो भारत देश मुखलेली सावंत चितार हर एक पार्टी बरे फुडारी बरो सरकार आमकां मेळो वोट घालसर ही एका व्यक्ती समीत संवसार दी म्हणून आमी मागया आपोवया जेजू आत्म्यान राव जेजू
आत्म्यात आमच्या राव तरी एकल्यांक सलोन वट जेजू आशीर्वादीत कर जेजू आत्म्यांत ये तूं जेजू राव जेजू आत्म्यांत राव तूं जेजू चिनिये सोदातार तूं आमचो जेजू आत्म्यांत राव तूं जेजू आत्म्यांत आमच्या जार बगना आत्म्यांत मोच्या हजार बगना आत्म्यांत मोच्या 100 चिंतना आत्म्यांत कितें आसा सानाय तूं जेजू कुरपेन तुज्या बर जेजू कुरपेन तुज्या बर जेजू आमचे दोन्ही हात बरे आनी म्हणया कुरपेन तुज्या बर जेजू पळय आमचे हात बांद स्तुती कर मागया हालेलुया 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 समया तुज्या कुरपेन आमकां बोर जीवन जेजू तुजी कृपा आमचेर वत आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या मोगाच्या मनशांचेर आमी भिडोवचेर एक मागणी तेच समा आशीर्वादीत कर bless us heal us deliver us sanctify us Lord fill us with your love with your spirit may we be blessed healed delivered set free in your mighty name Jesus by the power of your resurrection Jesus we pray this prayer in the mighty name of Jesus amen hallelujah पवित्र सवा आम्ही ह्या घडी आम्ही भेटूया जन्म दिवसाचरण करची जॉन डिसूजा मस्गांव मुंबई ज्योती फुटाडो एरल फुटाडो डोंबिवली काजराची एनिवर्सरी रॉबर्ट आणि युलिन मस्करेनस बोळा गांधी मुकाम कमिसारला एरन मिया मिशेल मोंतेरो विविध सवा गरजो फिलोमेना पत्राव किरें गिफ्ट्स ऑफ जॉब एंड फाइनेंसेस बाय रोशन क्लेमेंट बर्बोसा थाने blessing of all families by Vasant Marita Fernandez and Kutam Bangalore speedy recovery of Vincent Glenn Moniz Miyar Devadin Zallan Suda Samikarta Louis D'Souza Goa Ruby Sequeira Bangalore Benedicta D'Souza Mira Road Jonas Paul D'Souza Mudarangadi Arnold Dolphy Castellino Karkol Mother Celestine Louis Santakatte Mother Agnes Lobo 16th death anniversary Kulshikar Lashens Gilbert Sequeira Perampalli first birthday in heaven या सवां खातीर आमचे गरजो भेटोवन सुम्याचे बेस्ट हांव मेजून घेवया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू पुनर्जीवन जेजू ख्रिस्त ते मुचे मुगाळ भावनो आणि बहिणीनो पास्काच्या आठवड्यांत आमी आसा इस्टर ऑक्टेव तो पुनर्जीवन पुनसो संतोष आनंद जेजू आमकां दिता आयच्या वाचपांनी तो संदेश आमकां मेळटा जेजू आमचे सवे पुनर्जीवन जेजू आसा म्हणलो
ते सुमयाक मेळोवंक आमी आयल्या ह्या बलिदानांत प्रत्येक पावटी आमकां मेळचो तो ताचो आनंद संतोश पुनर्जीवनपण असो आमकां दिवचो ही घडी बोर आमच्या दोळ्या आमी दंपया आमकांच आमी तयार करया आमची मनां आनी काळजां आयती करया जेजूक मेळोवंक जेजू कडेन आस उलोवंक ताका स्विकार करूं तसो संतोश आनंद आमचो करूं सर आमची पातकां उणेपण अस्कत काय आमी वळखुया सुमया लागचें एकामेका लागचें बुकसाने आमी मागया काळजांत हांव दूख धरतल्या बुकसाने दिवच्याक तुका बापान धाडला सुमया काकुळट कर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुळट कर आमचे पसत विनंती करच्याक तूं देव बापाच्या उजव्याक बसलाय सुमया काकुळट कर सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन महिमा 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 देवा उसरी आनी शांती ताच्या इसा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पोद्वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवा पासून आमी तुका वाकंता सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर तू बापाच्या उज्यात बसा आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तुम पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तुम परमेश्वर देवा आमच्या बापा जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या दाबाजीक संभ्रमान वर्सन वरस तूं आमकां संतोष बरीत करताय ही परब आमी फकत बायल्या दाबाजान संपोवंक दिनाका बगर आमचो काळजाचो संतोष जिणयेच्या नव्या सालीन सांबाळून सासणाच्या आनंदाक तयार जावंक आमकां कृपा दी आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप एक दीस पेद्रो आनी जुवांव दोनपारां उपरांत 3 वरार जातालें त्या मागण्याक देवळाक वेताले तवळ जल्मतावनूच तोंटो आसलेल्या एकल्याक उखलून व्हरताले देवळाक वेतेल्या लागीं ताणें भीक मागचे खातीर देवळाच्या सुंदर दारवटो म्हणटात त्या दारवटा सरशी दीस पडचे ताका आडन दवरतले पेद्रू आनी जुवांव देवळाक भितर सरतच ते पळोवन ताणें ताचे लागीं भीक मागली पेद्रू आनी जुवांव दोगी ताकाच पळोवंक लागले उपरांत आमकां पळय म्हणून पेद्रून ताका म्हळें तुवळ तो तोंटो
आपणाक कांय पुणी मेळटलें म्हूण चिंतून दोळे वाठारन तांकांच पळोवन पडलो. तेन्ना पेद्रून ताका म्हळें, रुपे आनी भांगार म्हज्या लागीं ना, पूण जें कितें म्हज्या लागीं आसा तें हांव तुका दितां. नाजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल. पेद्रून ताच्या उजव्या हाताक धरून ताका उठयलो. तक्षणच ताच्या पांयांच्या पावलांक आनी गांठीक बोळ आयले. तो सट्ट करून उठोवन उबो रावलो आनी चलोवंक लागलो. उपरांत चलत उडयो मारीत आनी देवाक वर्णीत तो तांचे सांगता देवळांत भितर सरलो. तो चलता आनी देवाक वर्णिता ते सगळ्यांनी पळयलें. देवळाच्या सुंदर दारवट्यासरची बसतालो तो भिकारी वस्सू म्हणून लोक ताका वळखलो. ताका घडलें तें पळोवन ते शर्मेले आनी अजाप जाले. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पराक सोत्तेल्यांची काळजां संतोश भरीत जावं. सर्वेस्पराक सोत्तेल्यांची काळजां संतोश भरीत जावं. सर्वेस्पराक वाकाना ताचें नांव अर्सिया. पर्जा मध्ये ताची कार्यां परगट करा. ताका तुमी गितां गाया, ताची ओगळीक उसारा, ताची सर मात कार्यां वर्णिया. सर्वेस्पराक सोत्तेल्यांची काळजां संतोश भरीत जावं. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगा. सर्वेस्पराक सोत्तेल्यांची काळजां संतोश भरीत जावं. सर्वेस्पराचो आनी ताचे पदवेचो आसरो घेया. दीस रात ताचे मुखामळ सोदीत रावा. सर्वेस्पराक सोत्तेल्यांची काळजां संतोश भरीत जावं. ताच्या साकरा आब्रामाच्या भुरग्या बाळानो, ताणें विंसून काडलेल्या इस्रायलाच्या संततीच्यानो. सर्वेस्पर म्हणटात तोच आमचो देव. ताची विधी नियमां अख्खा संवसारार चलतात. सर्वेस्पराक सोत्तेल्यांची काळजां संतोश भरीत जावं. ताणें केल्ल्या बसवणेचो आजार तकल्या पर्यान, ताणें केल्ल्या सोल्ल्याचो सदांकाळ ताका उडास आसा. ताणें आब्रामा सवे केल्लो करार, इजाकाक सपत घाल दिल्ली भास तीच ती. सर्वेस्पराक सोत्तेल्यांची काळजां संतोश भरीत जावं. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. दीस वो आयसो सर्वेस्परान केल्लो संतोष उल्हास तर आमी भोगया. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांत लोका प्रमाणे सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोया. जेजू जिवन जाल्ल्या त्याच आयतारा दिसा तांचे मदले 2 जण जेरुसलेमांतावन 7 मैलां पयस आसलेल्या एमाऊस नांवाचे हळडेक पॉयंट करून वेतले. घडल्या सर संगती विशांत ते एकामेका उलयत आसले. अशें सांगता उलयत आनी चर्चा करून वेता आसतना जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोवंक लागलो. पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. तांचे दोळे बांदलेल्या बरी जाल्ले. जेजून तांकां विचारलें, तुमी चलता चलता कसल्या संगती विशांत उलोवन तर्क करीत आसात? जवळ ते थंयच रावले. तांची तोंडां भावुरलीं. तांचे पैकी एकलो क्लियोफास नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो, जेरुसलेमाक आयिल्ल्या यात्रिकां पैकी तूं एकलोच परकी कितें? ह्या दिसांनी थंय घडलेल्यो संगती तूं नेणाय गी? जेजून विचारलें, कसल्यो संगती? तांणी जाप दिली, जेजू नाजरेना विशांतल्यो. तो देवा आनी मनशा मुखार उतरान आनी करण्यान एक बळिश्ठ प्रवादी आसलो. आमच्या प्रधान याजकांनी आनी अधिकाऱ्यांनी ताका मरणाचें फर्माण दिवच्याक धर्म दिलो.
आनी ताका खुरसायलो. पूण इस्रायल परचेक सोडवून हाडटलो तो होच म्हूण आमी भरवोसो नासल्या. इतलेंच न्हय, आनी आतां हें सगळें घडोवन आज 3 दीस जाले. हाचे शिवाय आमच्या मदल्या थोड्या स्त्रियांनी आमकां आकांतूंक केलें. त्यो उजवाडच्या आदीं समाधीस अशीं गेल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळनासतना त्यो फाटीं आयल्यो आनी आपणाक देवदूत दिश्टी पडले आनी तो जिवंत आसा म्हूण सांगलें म्हणाल्यो. देखून आमचे पैकी थोडे समाधीस अशीं गेले आनी स्त्रियांनी सांगलेल्या बरींच तांकां मेळ्ळें, पूण तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो ना. जवळ जेजून तांकां सांगलें, तुमी कांयच समजणी नातिल्ले. प्रवाद्यांनी सांगिल्लें सगळें सतमानूंक कितले फाटीं तुमी. क्रिस्तान आपल्या महिमेंत रिगच्या आदीं हें सगळें सोंसची गरज आसली न्हय वे. उपरांत मैजे तावन सुरू करून सर प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशयान बरयलां तें ताणें तांकां विवरसून सांगलें. उलयत वेतां तांकां वसोंक जाय ते हळ्ळेक ते येवन पावले. जेजून आपूण फुडें वेता अशें केलें, पूण ताका तांणी परतून म्हळें, आमच्या सांगाता राव, आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडतलो. देखून तो तांचे सांगाता रावोंक भितर सरलो. उपरांत तांचे सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेदों तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली. पूण तो तांच्या दोळ्यां मुखलो नपैस जालो. तवळ एकामेका ते म्हणूंक लागले. वाटेर तो आमचे लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचें काळीज आमचे भितर पेट्टलें न्हय वे. त्याच घडये उठोन ते जेरुसलेमा फाटीं गेले. थंय 11 जण आनी तांचे सवय हेर सांगाता जमो जाल्ले तांकां मेळ्ळे. ते म्हणाले, सोमी खरोच जिवन जाला. सिमांक तो दिश्टीक पडला. तवळ वाटेर आपणाक घडलेल्या संगती विशयांत आनी उंडो मारतना आपणें ताची वळख कशी धरली ह्या विशयांतय तांणी तांकां सांगूंक सुरू केलें. सोम्या जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकली तुका क्रिस्ता. पुनर्जीवन जेजू क्रिस्तताय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, पास्का पेस्त जालें, पूण पास्काच्या आठवड्यांत आमी आसा. जिवन जेजूचो संतोश आनंद आमी भोगून आसा आनी ह्या दिशेन आयची वाचपाय आमकां उत्तेजन दितात. वचपांत आमी आयकलें प्रत्येक तरान आयच्या वांजेलांत पुनर्जीवन जेजू त्या एम्माउसाच्या शिसा सांगाता कशें गेलो, कशें तो मेट करता जिवंत जेजू तांच्या त्या निरासपणांत खंतींत दुखांत बुडोवन आसले. आनी आमी आयकलें ते घडलेल्या संगती विशयांत उलोवनूच आसले. घडलेल्या संगती विशयान म्हळ्यार अशें तांच्या खंती विशयांच प्रॉब्लमा विशयांत उलोवन आसले. आमी तशेंच करता. जिवितांत कितें जाता आसतना वी ओन्ली टॉक अबावट प्रॉब्लम्स, पूण जेजू विशयांत आमी उलयना. जेजू विशयांत आमी उलयल्यार तो जिवन जेजू आसा दिश्ट गेली जाल्यार बशा आमी ताची वळख धरयेत आनी ना जाल्यार तांचे दोळे बांदलेले बरी जाल्ले, वळख धरूंक जालें ना. पूण व्हडणी जेजू समकता, तांकां आयकता, तांचे कडेन मागीर उलयता. कितें उलयता? कांय संवसारी संगती न्हय, ताचेच विशयान, ताच्या कश्टा मरणा जिवंतपणा विशयान. आनी अशें उपरांत तो मुखार गेल्ले बरी करता, पूण ताका वचोंक नाका अशें सांगता. तांकां वळख दिवचे, तो पुनर्जिवंतपणाचो संतोश आनंद दिवचे, तांचे दोळे उक्ते करीचे, तांकां साक्षी करीचे. ताचो इरादो पळया, तांकां बरी करीचे म्हणून. आनी उपरांत ते ताका सांगतात आमचे सांगाता राव म्हणून. आपयता ताका घरा. आनी आतां घरा आसल्या वेळार उंडो मोडतना तांचे दोळे उक्ते जाले, तांणी वळख धरली आनी उपरांत ते उगोच रावना. आतां ते बिकेम ए विटनेस, फाटीं गेले. जेजू खरोच जिवन जाला आनी जेजून तांकां साक्षी केले. आनी तेंच आमी पयल्या वचपांत आज पळयल्यार मोगाळ बाबा आनी भयणी पेद्रू आनी शीस भियान आनी दारांत आपूण सुदैवांच्या जेजूक मारले बरें आमकां मारतात म्हणून आसले. पूण जेजू आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता 40 दीस तांकां दिश्टी पडलो. 40 दिसा उपरांत सर्गा गेलो आनी उपरांत 50व्या दिसा पेंतेकोस्त दिसा पवित्र आत्म्याक तांचेर धान तांकां धैर्यान बरोवन साक्षी केले शिसांक. आनी जेजू आमचें तें करता. देखून आयच्या
आमी जमत प्रार्थनेंत आमी पळयल्यार ही परब आमी फकत बायल्या दबाजान संपोवंक दिनाका. आमचो काळजाचो संतोष जिणयेच्या नव्या सालीन आनी ससनाच्या आनंदाक आमकां तयार करूं. जेजू सदांच आसा, ना केवल आतां पस्कां बेसार वा ह्या आठवड्यान मात्र न्ही, एवरी डे इज इस्टर. आगोस्तीन म्हणटा, वी आर इस्टर पीपल, हालेलुया इज आवर सॉंग. आनी आयच्या श्लोकान कितल्या परबेचें उतर आमी हातूंत भाग घेतलो पळय, लितुर्जींत सकड आसा. जावं श्लोक, जावं पयलें वाचप, जावं वांचेल, ऑल दीस फिल्स अस विथ ग्रेस. सर्वेस्पराक सोत्तेल्याची काळजां संतोष बरी जावं. मिसार जर आसल्यार पावना. जेजू मेळोवंक येता खरें, पूण आमी कशें ताका आपयता, कशें ताका घेता, तो आनंद संतोष आमी कशें आमी तो कान घेता. जेजू खंडीत आमकां साक्षी करतलो. इकडी बोर आमचे दोळे धांप्या मागया. हो संतोष करो सोमयाचो पुनर्जीवनपण आमकां ताणें आमकां दिल्लो आमचो जावं. ती शांती, समाधान आनी तो जेजू आमकां एम्माउसाच्या शिसांक साक्षी केल्ले बरी आमकां साक्षी करूं. पेद्रू बरी आमी सांगया, बंगार आनी रुपे म्हजे कडेन ना, जेजूच्या नांवान हांव सांगता वा आमी मागता. तोच सोमी आमकां आदार दिवं, कृपा दिवं. आमेन. जेवुंडो सोम्या जेवा काळजामची मोना संगी मागता आमी तुजी भुरगीं. जेवुंडो सोम्या जेवा. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमे आमच्या नक्क्या पयस विचार वास सर्वेस्पर म्हणून घेऊ. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, मनशा कुळाचे सोडवणेची बली आमी तुका दिनवाशी काळजान भेटयता. ती तूं दयेन मानून घे आनी आत्म्याची आनी कुडीची भलायकी आमकां दिवन सदां आमकां तुज्या मोगान कुशाल बरीत कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परांतय उबार. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर काळी आमी तुका वाकणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पुनदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाकणी वडत्या दबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तोच तो दुलोब निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप करता तो. आपूण मरण ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या अनादार उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उसगी तुका जय, उसगी तुका जय, उसगी तुका जय, उसगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उसगी तुका जय, उसगी तुका जय, उसगी तुका जय, उसगी तुका जय.
बापा करूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदनी पवित्र कर मागता जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कसमरान सुसूंक वच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची तेचपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात बावडता सो गुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणासनी पुनर्जीवानपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोवलो आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुणारग सेवतल्या आमा समय सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या वागोवन बापा समेस्त आमचे गवळी बाप आनी सगळ्या ह्या साखे वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवानपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर आमच्या कुटुंबान मरण पावल्या समेस्तांचो आमी उडास करया बापा तांकां आनी तुज्या इश्ट गतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसडीत मुखामळ पळोवंक फोव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अवंकार मरिये देवाचे माये संगती भाग्यवंत जोजेतीचो निश्कळवंत पती भाग्यवंत धर्मृतू आनी सर काळीन तुका मानवल्यान सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जोसेफ फर्नांडीस एस विडीचे ते मारतीर सांत हांच्या समेस्त संगता ससनाच्या सुखांत ही आमकां वांटो दी तांच्या संगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोनांत सरपद वेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन पुन्हा जीवनपणाच्या जेजूच्या संतोषान सदांच आमी वांटेली जावच्या सुम्याची कृपा ताचो आदार मागून जेजून शिकयल्लें मागणें आमी सगळीं सांगता म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवं दिनाका वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सुवचकाय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय सर कंती बेजारांतली आमकां निवार देवसा दुस्मरत्या पासांतली पिडेशडेंतली आमकां निवार आनी सर आकंतांतली आमकां वाटय इदारा सुवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार एकडी भोर आमी शांती खातीर मागे आमच्या काळजान कुटुंबान संबंधान आमच्या गांवान देशान मुखलायली सवान
शांती समाधान रास करूं मनी प्राण आणि विविध राष्ट्र आणि काही झगडी आसात पुनर्जीवन जेजूची शांती समाधान थंयसर स्थापन जावन मागया सुमयान जेजू क्रिस्ता तुमच्या दम दितांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हणजे शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशय परमतिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची कागोद कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची कागोद कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुमयान जेजू क्रिस्त तुजी कुडून लगत आमी संगत हांव तुमचेर जडटनी केसरण जावन तुमच्या काकुळतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकानी वखाद भयणीनो पळया पुनर्जीवन जेजू आमकां ताच्या संतोषांत आनंदान वांटेली करता देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी समयान तुवें तुमचें म्हाका फवना तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली ये मोजा काळजाम जेजू सर्वोंदारा ये मोजा काळजांत आनी भिडांत थंयसर जेजू सर्वोंदारा सोम्या म्हज्या मोगा तुजो हांव मोग करता म्हाका सगळो दिता तुका घेवंका शेता हांव तुका सेवंक लायता ये तूं काळजान म्हज्या प्रार्थुया प्रितीच्या बापा प्राचीत काळान काळजाच्या त्रेगनी कतकतीत मागण्यान आनी कुडी आत्म्याच्या दंडवणेन आमच्या आदली पातकी सालींक आमी पाठ केल्या आनी आत्म्यान नितळ जावन पास्काची परब आमी संभ्रमल्या पुनर्जीवन जाल्ल्या तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमी आतांच घेतल्या तांच्या बळान नव्या रचनेची म्हणजे तुज्या खऱ्या भुरग्यांची साल आमी आमच्या जिणयेन सांबाळीशें कर जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन अगाळ भाव भयणीनो हांगासर आज आमी 9 जण आज हांग पळयता 7 जण आमी दैवीक ग्लोरीतील मंदिराचे 2 जण ते येसवडी आमचे प्रांतीय वडील प्रोविन्शियल हांगासर आसात बाप टॉमी पेरूम प्रायल म्हणून आमचे सुमे रावच्याक एक दीस आयल्यात तांच्या गरजां खातीर तेसां खातीर आमी मागया संगी बाप नेल्सन वास मुदरंगडचे गांवांत पूण तांचो 20 वावर कोलंबियान रजर आयिल्ले आमचे सुमे आसात तांकां हांवें स्वागत तशेंच तांचे खातीर आमी मागता सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा हालेलुया हालेलुया देवाचे व्हड उपकार हालेलुया हालेलुया जय क्रिस्ता जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता सोडवण्याच्या कुवारा काळो पकासो निवारलेल्या जय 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 क्रिस्ता जय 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 क्रिस्ता